सगळ्या जाणांक समेस्त गोंयकारांक सगळ्यात हुनहुनीत परबी आजच्या खासा सुवाळ्याक आमचे मदीं हजर आसात आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर मिस्टर बाबूश मोन्सेरात, लिडर ऑफ ऑपोजिशन मिस्टर युरी आलेमो, त्याच बरोबर आमदार आणि तशेंच राज्याचे CS मिस्टर कंडावलू, AG पांगम, राज्य प्रशासनातले सगळे अधिकारी, हांगासर जमिल्ले समेस्त स्वतंत्र सेनानीचे वांगडी, म्हज्या माणकुल्या भुरग्यांनो आनी समेस्त गोंयकारांनो, गोंयच्या म्हज्या मोगाळ भाव भयणीक आयच्या ह्या ऐतिहासीक दिसाच्यो परत एकदां हांव खूब खूब परबी भेटयतां. 451 वर्सांची परकी सत्ता सोंपोवन आमच्या वीर झुजाऱ्यांनी धैर्यान, शौर्यान आनी एकचारान गोंय मुक्त केलें त्याचो आयज आमी याद काडटा. आयज आमी कश्टान मेळिल्ल्या ह्या स्वातंत्र्याचो अभिमानान वारसदार म्हणून उबे आसात. ज्यांच्या त्यागान बलिदानान मेळिल्लो हो दीस आमच्या खातीर आज खूब महत्वाचो आनी भोवमानाचो आसा. आमी त्या हुतात्म्याक आनी स्वातंत्र्य सैनिकाक परत एकदां आमी याद करता आनी तांचो आदर्श दवरपाचो आमी आज निर्धार करता. गोंयच्या सुटकेची कथा पिळग्यान पिळग्यो आमी धैर्यान एक आमकां देख आसा. 1510 सालांत जेन्ना पोर्तुगीजांनी आपली वसणुकीची हांगासर स्थापना केली तेन्ना सावन गोंयकारांच्या मदीं आशिल्लो प्रतिकाराचो उजो केन्नाच पालवलो ना. सुरवात जाली ती 20व्या शतकात डॉक्टर त्रिस्तांव ब्रागांझ कुन्हा यांच्या फुडारपणा खाली हाणें गोंयचें राष्ट्रवादी संघटीत करपाचें हांगासर थारायलें. ताच्या पयलीं आशिल्ले कुंकळेचो उठाव तसोच डॉक्टर दिपाजी राणे हांचो बंड आनी पेंटोंचे बंड हें आमी याद करपाक जाय. तांच्यांनी पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात खरें म्हटल्यार सगळ्यात व्हडलो उठाव ह्या 3 हाता केलो. म्हाका सांगपाक खूब अभिमान जाता की ह्या तिनूय कुंकळेचो उठाव, पिंटोचो बंड आनी दिपाजी राणे हांचे बंड हाका गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम हें म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळांत सुरवात जालां. हिरवे गुरुजींचें स्मारक पुराय जालां जाल्यार पत्रा देवीचें स्मारक पुराय जावपाच्या वाटेर आसा. गोंय हें सदोदीत 64 वर्सां उपरांतूय बी ह्या स्वतंत्र झुजाऱ्यांक ज्यांच्यांनी गोंय मुक्तीच्या वाटेकारांत आपलें बलिदान दिलें ह्या सगळ्या जाणांक मागीर तो बाळाराय मापारी स्वर्गीय बाळाराय मापारी आसूनी किंवा हेर सगळे फुडारी हांकां सदोदीत याद दवरतले. ह्या आंदोलनाक खरी गती मेळ्ळी ती 1946 वर्सा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हांच्या मडगांवांतल्या ऐतिहासीक भाशणांतल्यान. तांणी लोकांक उलो मारलो की पोर्तुगीज सत्तेच्या विरोधात तुमी सगळे जाण पेटोवन उठात, वंदे मातरम आनी गोंय मुक्तीची चळवळ ही मोठ्या प्रमाणात सुरवात जाली. 15 ऑगस्ट 1947 वर्सा भारत देश स्वतंत्र जालो, बट गोंयाक मुक्ती मेळूंक शकूंक ना. बट तरी सुद्दां खंयसरूच गोंयकारूय फाटीं रावूंक ना आनी पुराय भारतभर आसलेले सत्याग्रही बी हाज्या खातीर नेटांत पेटत उठले. 1950 सावन हें आंदोलन आनीक नेटान सुरवात जालें, बट तातूंतल्यान 1955 वर्सा पत्रादेवी हांगासर निशस्त्र सत्याग्रहाचेर पोर्तुगीज सैन्यान केल्लो गोळीबार हें ऐतिहासीक तशें पळोवंक वचत जाल्यार पोर्तुगीजाच्या विरोधात ठरलेलें आंदोलन आसतलें. तातूंत शहीद जाल्ले पंजाब हांगासले कर्नल बेनीपाल सिंग आनी कितलेशेच सत्याग्रही हे हातूंतल्यान शहीद जाले. म्हाका सांगपाक खोस भोगता की ह्या शहीद जाल्ल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी म्हणजेच गोंय सरकारच्या वतीन तांकां सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर आनी 10 लाख रुपयाचे मानधन हे तांच्या नजदीकच्या लोकांक दिवपाक शकले. तांकां आमी आयडेंटिफाय करून फाटल्या काळात दिले. अशा पद्दतीत सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी सदोदीत याद करता. निमाणे जेन्ना शांततेचे सगळे मार्ग सोंपले त्या उपरांत 18 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा ऑपरेशन विजय भारत सरकारात सुरवात केलें आनी दुसऱ्या दिसा म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पोर्तुगीजांनी शरणागती पत्करली आनी गोंय स्वतंत्र जालें. गोंय ह्या अखंड भारताचो एक भाग जालो. आमी पळयता की हांगासर तिरंगो झेंडो हो मुक्तपणान हुबलो आनी एक नव्या युगाची सुरवात ही तेन्नाच्यान जाली. आमकां याद आसा 1920 दशकांत सावन ही पेंटी पेटयल्ली डॉक्टर TB कुन्हा हांच्यांनी आनी डॉक्टर 1946तल्यान डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी अखंड अशा स्वतंत्र सैनिकांनी हें स्वतंत्र मुक्त गोंय स्वतंत्र जावपा खातीर आपल्यापणांत सगळ्या जाणांनी कश्ट केले. आमी सातत्यात अशा वेगवेगळ्या गोंयच्या स्वतंत्र सैनिकांचो भोवमान वेळच्या वेळी भारत सरकारात केला. बट फाटल्या वेळार श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाय
हांणी गोंयच्या मुक्ती संग्रामात घेतिल्लो वांटो विशेष करून त्यांनी द वॉयस ऑफ फ्रीडम ह्या रेडिओ केंद्र चलोवन ह्या पुराय गोंयकारांक ह्या गोंय मुक्ती संग्रामात वांटो घेवपाक सदोदीत प्रेरणा दिली. तांकां पद्मश्री भारत सरकारान दिलें. तांचेंय बी खूब खूब अभिनंदन. आनी खरोखरूच ह्या निमित्तात अशाच पद्दतीत गोंयच्या ह्या वांटो घेवपी सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक परत एकदां हांव आदरांजली दिता, श्रद्धांजली दिता. म्हणजे मोगाळ गोंयकारांनो 1961 सावन पयल्या सरकाराच्या वेळा पासून ते आतां पर्यंत गोंय उदरगतीच्या वाटेर चलत आसा. पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब म्हणजेच दयानंद बांदोडकर हांच्यांनी गोंयची आधुनीक बुनयाद रोयली. गोंयच्या प्रत्येक गांवांतल्यान प्राथमीक शाळा सुरवात केल्यो आनी म्हणून तर गोंयचे मुखेल शैक्षणीक क्षेत्रांत फुडें वचूंक शकले. एग्रीकल्चर आसतलें, इंडस्ट्रियलायझेशन आसतलें, टुरिजम तेद्या वेळार ल्हान प्रमाणांत काय आसना. दाद्या वेळार सुरवात केल्ली बुनयादीचो फातर आज आमकां सगळ्या जाणांक पळोवपाक मेळटा. आनी खऱ्या अर्थात आमी पळयता की आधुनीक गोंयचो जर फावंडेशन कोणी घातलो आसतलो तर ते स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकार हांच्यांनी आनी तांच्याच कार्यकाळांत सुरू जाल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या डबल इंजीन सरकाराच्या कार्यकाळांत आमी पुराय करपाक शकले. हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन ह्या सगळ्या खातीर ह्या डबल इंजीन सरकाराचे प्रणेते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांकांय बी हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन हांव परबी भेटयता आनी तांकांय हांव धन्यवाद म्हणटा. सगळ्यान म्हटल्यार आमी पळयता की गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी सदोदीत एक पावल बाकीच्या राज्यां पेक्षा फुडें आसा. 14 वर्सां उसरा स्वातंत्र्य मेळोन सुद्दां आमी 100% लिटरसी पुराय करपाक शकले. 100% आमी जशें म्हणटा की हर घर नल से जल आसतलें, हर घर बिजली आसतली, हर ग्राम सडक आसतलें. ह्या सगळ्यो येवजण्यो आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी सगळ्या पेक्षाय चड नेटान फुडें आसा. आमी पळयता की गोंयांतलें पर कॅपिटा इन्कम हें बाकी राज्याच्या पेक्षाय कितलेशेंच फुडें आसा. त्याच बरोबर जाका आमी म्हणटा की क्वॉलिटी ऑफ लायफ ह्युमन इन डेव्हलपमेंट इंडेक्स हाज्या बाबतींतूय बी गोंय सदोदीत फुडें उरलेलें आसा. गोंयांतली लायफ एक्सपेक्टन्सी आजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडत आसा आनी ताकाच लागून गोंयांत आशिल्लें बऱ्यांतलें बरें हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें, एड्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें. हाज्या खातीर गोंय हें गोंयची तोखणाय पुराय भारतभर जाता. आज आमी पळयता की गोंयांत आसलेल्यो शैक्षणीक संस्था विविध केंद्र सरकाराच्या सहाय्यान किंवा प्रायवेट सेक्टरांतल्या सहाय्यान आज गोंयांत विविध एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स हे हांगासर NIT पासून ते GIM पर्यंत अश्यो वेगवेगळ्यो संस्था, नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स, इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ, नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट आनी आयुष इन्स्टिट्यूट ह्या ल्हानशा गोंयांत अश्यो संस्था एस्टाब्लीश केल्ल्या कारणान गोंय हें एक आमी म्हणटात तशें एड्युकेशन हब जावपाक शकलें. सातत्यांत आमी गोंय ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी दिल्ल्या चळवळी खाली आत्मनिर्भर भारत हें मिशन स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून फुडें व्हरपाक शकले. आनी ह्या स्वयंपूर्ण गोंयच्या चळवळीन समेस्त गोंयकार वांटेकारी जाले. सगळे स्वयंपूर्ण मित्र ग्रामपंचायती आनी गोंयांतली स्वयंपूर्ण चळवळ ही पुराय आमकां गोंयभर दिसून येता. गोंय स्वयंपूर्णतेच्या वाटेचेर एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, पिसिकल्चर, डेरी फार्मींग ह्या सगळ्या सॅक्टरांत आमकां फुडें वताना आसतना दिसता. आमी पळयता की स्किलींग, रिस्किलींग आनी अपस्किलींग ह्या सॅक्टरांतूय बी गोंय जायत्यो येवजणींत फुडें वयता आसतना आमकां दिसपाक जाता. हें सांगपा खातीरय म्हाका खूब खूब अभिमान जाता. आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर हांव चड वेळ उलोवचो ना, बट हांव हें सगळें फुडें वता आसतना मुद्दामून आमी एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की आमी सातत्यांत ह्या गोंयचे आमी सगळे जाण फुडें व्हरपा खातीर आमी सगळे जाण कटिबद्ध आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी पंचप्रण जे उच्चारल्या त्या पंचप्रणांचो परत एकदां हांव उच्चार करता आनी समेस्त गोंयकारांनी हे पंचप्रण फॉलो करचे. जाका लागून आमी म्हणटा की भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक, गोंयाक विकसीत गोवा करपाक आमी सगळ्या जाणांनी सदोदीत तत्पर रावचे. म्हणून समेस्त गोंयकारांक हांव उलो मारता की विकसीत भारता बरोबर विकसीत गोंय करपाक सुद्दां आमी फुडें सरचे. आपली उदरगतीच्या बरोबर गोंयची उदरगत जावपाक शकतली. हांव गुलामी आनी परधार्जिण्या मानसिकतेच्या पयस करचे. सातत्यांत ह्या आमी गुलामी आनी परधार्जिणेच्या मानसिकतेन
पयस वचपा खातीर सातत्यात वेगवेगळी पावलां उचलीत आसता. आमच्या गिरेस्त दायजा बद्दल आमकां अभिमान बाळगप गरजेचो आसता. गोंयची गिरेस्त दायज आमी सातत्यात लोकां मुखार दवरपाचो प्रयत्न केला आनी त्या दायजा बद्दलय आमकां मोठो अभिमान आसा. एकात्मतेची शक्ती आसा. गोंयकारपण हें सांबाळप हीच आमची एकात्मतेची खरी शक्त आसा आनी ताकाच लागून समेस्त गोंयकारांनी एकत्र येवन गोंयच्या उदरगतीच्या वाटेन फुडें दवरपाक पावलां मारची हें सगळ्या जाणांक हांव आवाहन करतां. आनी पांचवी आनी म्हत्वाची गजाल ही नागरिकांक आपल्या कर्तव्याचें भान दवरचें. समेस्त गोंयकारांनी आपल्या कर्तव्याचें जर भान दवरलें जाल्यारूच आमी पळयता की स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, हरीत गोंय हें जावपाक शकतलें. गोंय हें टुरिस्टीक स्टेट आसा आनी टुरिस्टीक स्टेट आसतना ती गोंय टुरिजम हांगासलें वाडोवपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी हें खूब मोठ्या प्रमाणांत काम करप हें चड गरजेचें आसा. आनी ताका लागून आमी जशें म्हणटा की प्रत्येक मनशान आपलें कर्तव्याचें जर भान दवरलें आसत जाल्यार गोंय हें स्वच्छ, सुरक्षीत आनी हरीत उरतलें. ताका लागून पंचायती आसतल्यो, म्युनिसिपालिटी आसतल्यो किंवा हेर एक जण स्वच्छ गोंय दवरपाक सदोदीत काम करीत आसा. पण हें कर्तव्य गोंयकारांचें आसा आनी गोंयांत येवपी सगळ्या टुरिस्टांचें आसा. हांव सगळ्या जाणांक आव्हान करतां की स्वच्छ गोंय दवरपा खातीर गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी पंचायती आनी म्युनिसिपालिटी काम करता तांकां सगळ्या जाणांनी सहकार्य करचें. आपलो कचरो घरांतलो रस्त्यार हाडून उडोवचो न्ही आनी हें जर आमी कर्तव्याचें पालन केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंय हें स्वच्छ आनी सुंदर उरूं शकता. गोंय सरकार मोठ्या प्रमाणांत स्वच्छतेचो वावर करपा खातीर आयदर ते सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतले, बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो, ई वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो किंवा आमी पळयता की हॅजार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसतलो. म्हणून गोंयकारांच्या बरोबर हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या इंडस्ट्रीकूय हांव आव्हान करतां की ह्या सगळ्या ई वेस्ट किंवा हॅजार्डस प्लांट किंवा STP किंवा ETP ह्या सगळ्यांचें खूब मोठ्या प्रमाणांत गोंयांत जें काम सुरवात आसा त्या खातीर घाण उदक न्हंयेन सोडचें न्ही, कचरो हाडून रस्त्यार उडोवचो न्ही आनी घाण आसली इंडस्ट्रींतली वेस्ट ही हॅजार्डस वेस्ट ह्याच सारकेल्या कंपनी कडेन दिवची. म्हणजे जेणे करून हें गोंय आमकां ज्या स्वतंत्र सैनिकांनी स्वतंत्र करून आपल्या प्राणाची आहुती दिवन आमच्या कडेन सोंपयलें तें गोंय फुडल्या पिळये कडेन दिता आसतना तितकेंच स्वच्छ दवरचें, सुंदर दवरचें, हरीत दवरचें आनी त्या फुडल्या पिळगे कडेन आमी दिवचें. गोंयांत येवपी नामनेचो ट्युरिस्ट हो सदोदीत गोंयची ब्युटी पळोवपा खातीर येता, गोंयचो समुद्र पळोवपा खातीर येता, गोंयचो निसर्ग पळोवपा खातीर येता आनी तोच पळोवपा खातीर आमकां तोच नितळ दवरप हें खूब खूब गरजेचें आसता. म्हणून हांव सगळ्या नागरिकांक परत एकदां आव्हान करतां आपल्या कर्तव्याचें पालन हें सातत्यात करचें आनी त्या कर्तव्याचें पालन जर करीत जाल्यारूच गोंय हें स्वच्छ सुंदर उरतलें. हांगासले बऱ्योचश्यो आमी टुरिजमाक अतिथी देवो भव ह्या मुखार आमी तांकां इनवायट करपाक शकतले. हांव हांगासर जमिल्ल्यांक परत एकदां गोंय मुक्ती दिनाच्यो हुनहुनीत परबीं दिता. म्हणजे समेस्त हांगासर परेड फॉलो केल्ल्या सगळ्या पुलीस दलांतल्या, होमगार्ड दलांतल्या, गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स तशेंच वेगवेगळ्या हायस्कुलांनी वांटेकारी जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचें खूब सुंदर अशी परेडीच्या बद्दल तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. हाज्या उपरांत जावपी अवॉर्ड सेरेमनीक जेंका जेंका पदकां मेळ्ळ्या, मुख्यमंत्री पदक किंवा बाकीची सगळीं पदक, त्याय सगळ्यांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करतां. आनी परत समेस्त गोंयकारांक हांव गोंयच्या उदरगती खातीर आमी सगळ्यांनी वांटेकारी जावचें हें सगळ्या जाणांक उलो मारतां. विकसीत भारत 2047 हाच्याच बरोबर विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर समेस्त गोंयचे नागरीक हे गोंयच्या सरकारा बरोबर आसतले हाचें हांव परत एकदां ग्वाही दितां आनी समेस्त सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आज म्हाज्या वतीन परत गोंयकारांच्या वतीन हांव नमन करतां आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. जय हिंद, जय भारत, जय गोवा. धन्यवाद. बहुमाननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत.